मोगळा बापा आम्ही तुझ्या पायांतला येता आमकां तुझ्या हातान समर्पण दिता पवित्रत्म्या हे माध्यम आणि हो जागो आणि आमचे हे सांगाता मेळाप तुझ्या हातांत आम्ही समर्पण दिता तू आमचो शिकवणदार जावन आसाय तुका आम्ही स्वागत म्हणटा तुका आम्ही अधीन जाता तू आमकां शिकय म्हण तुज्या लागीं परतता आमकां रेवलेशन दी म्हण आमी परतता सम्य आमच्या लागीं तू उलय आमकां तू काळजांत तुझे उतार दवरून घेवंक तुझ्या उतरांत हांव शिकोवंक आयकूंक मात न्ही बगार शिकोवंक आमकां तू साध्य कर आनी जी कोण हांगासर आसात गी तांकां हर एकल्याक आनी उपरांत कोण आयकतात गी तांकां हर एकल्याक सम्या लॉर्ड इवन इन द डेज टू कम इट मे बी अ ब्लेसिंग तरी एक उतार सम्या तुजे तावन अभिषिक्त तें जावं दी आनी तूं आमकां तुज्या महिमे खातीर उपयोग कर म्हाका उपयोग कर आनी आमकां हर एकल्याक तूं उपयोग कर म्हूण आमी मागता आनी आमच्या आराधन तुका मेस्वनचें जावं दी सम्या आमच्या तूं कितें आराधना विशयान तूं उलयतें आसाय की तें हर एक तें तुका महिमा दिवचें जावं दी उपयोगाक पडोवन दी आनी आमचें आराधनाचें जिवीत तुका महिमा दिवचें तसलें जावं दी म्हूण मागता हांव जेजूच्या पवित्र नांवान आमेन. So we are studying about marks of a true worshipper. एक खऱ्या या नीज आराधकाचे ती लक्षणां त्या विशयात आमी स्टडी करते आसा सो 4 संगती आमी पळयल्यो आदल्या स्टडींत आनी आयच्या दिसा उरलेल्यो 4 संगती आमी पळोवन मार्क्स ऑफ ए ट्रू वर्शिपर आमी 5 पळयल्यो आदल्या बायबल स्टडींत आनी आज 5 आमी पळयतले ती 10 लक्षणां एका खऱ्या आराधकाची आनी आमी एक आमचे रोल मॉडेल जावन कोणाक घेतला गे म्हळ्यार बेतनियाच्या त्या मोरयेक लाजरसाच्या आनी मार्ताच्या भयणीक मोरयेक आमी एक रोल मॉडेल जावन हांगासर घेतला आनी ताचेर ओंदून रावन ताका पळोवन ताणें केल्लें पळोवन ताका जेजून म्हणलें पळोवन ताचे विशयान दुसऱ्यांनी म्हणलें तें सकट आमी व्हरोन पळोवन एका खऱ्या आराधकाच्या जिवितांत कसलें एक लक्षण आसा आनी तें आमी ध्यान करूंक आमी आरंभ केला आनी आज तें आमी मुखार व्हरून वेतले ते पयली संगत आमी पळयली ट्रू वर्शीप इज द रेस्पॉन्स फ्रॉम ए ग्रेटफूल हार्ट म्हूण सांगून येदोळ आमी पळयल्लें ते हांव क्विकली सांगता आनी आमी मुखार दुसऱ्या संगतेक आमी या एक नीज आराधन या नीज आराधकाचें पयलें लक्षण कितें जावन आसा गी म्हळ्यार ताचें काळीज तें उपकारी मनान उपकार बावडच्या त्या एका कृतज्ञता भावान तें भरोवन वमतता देवान केल्ल्या सर उपकारां खातीर ते दुसरे उणेपण पळयना बगार देवान कितें दिलां गी दुसऱ्यान तें नातल्लें जावयेत या दुसऱ्यान तें आसलें जावयेत या म्हाका मात्र दिल्लें जावयेत तें सकट म्हणजे थंय देवान कितें केलां एल शडाय कितले सर अद्भुतां म्हणजे थंय तुवें केल्या तुवें म्हणलें तें पळोवन देवाक तें आराधन करूंक तें मुखार सरता तो या ते आराधक सोम्याक आराधन करूंक शकता इट इज अ रेस्पॉन्स फ्रॉम ए ग्रेटफूल हार्ट ओके आमी दुसरें लक्षण पळयलें ते नीज आराधन ट्रू वर्शीप इज ऑलवेज गॉड कॉन्शियस नॉट मॅन कॉन्शियस नॉट सेल्फ कॉन्शियस ते ताचेच विशयान चिंतिना दुसरे ताका कितें म्हणटात म्हूण चिंतिना पूण सगळें ताचें गमन देवाचेर थंय दवरता देवाक पळयता देवाच्या आत्म्याक अधीन जावन म्हजे दोळे तूं उक्ते कर म्हाका देवाक मात्र पळोवंक तूं साध्य कर म्हणलें कोण कितें म्हणटा कोण आपणा विशयान कितें चिंतता म्हणलें ताका इम्पॉर्टन्स दिनासतना देव म्हजे विशयान कितें चिंतता देवाक कितें फावो ते देवाक बिकम गॉड कॉन्शियस एंड नॉट मॅन कॉन्शियस ते सकट पळोवन दुसऱ्यांत हांव निंदा टिका आनी सूख सोदचें कितेंय आसल्यार ते गमनाक वरनासतना ते कुशीक लोटून देवाक पळोवन देवा तूं फावो तुका मात्र पळयता म्हणलें ते एक भावन घेवन वेचें जावन आसा दुसरें लक्षण आनी तिसरें लक्षण आमी पळयता ट्रू वर्शीप इज इमोशनली एक्सप्रेसिव्ह ते भावनांक पाटी दवरना कितेंच पाटी दवरना सगळें ते समर्पण दिता
worship, true worship involves our the expression of our emotions, ते overflowing, ते सक्कड ताका ते समर्पण दिता. की लव एक्सप्रेसेस इटसेल्फ. मोग असताना ते दिसून येता, कळटा आमच्या भावनांनी, आणि ते सक्कड आम्ही ते पळयलंय. दाविदान सांगचे, कोराच्या पुतांनी सांगचे, आणि ते सक्कड साम 18 1 आम्ही पळयले, ಕೀರ್ತನ 42 42 1 2 ते जसे चिताळ उदकाक हत्रेकता त्या विशयान पळयले, 73 25 पळयले, आणि आम्ही पळयले ते ड्युट्रोनॉमी 5वें वचन तांतूय पळयले आम्ही, सगळ्या काळजान, विथ ऑल युअर हार्ट, सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या मोनान, सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या बोगनांनी, सगळ्या तुझ्या सक्तेन देवाचो मोग करता म्हणटा असताना ते आमची इमोशन्स, आमचे विल, आमचे हर एक ते इन्वॉल्व जाता, आणि ते बोगना थंयसर व्यक्त जावची आम्ही पळयता. ते इमोशनली इट इज एक्सप्रेसिव्ह बोगना लिपय नासतना व्यक्त करचे. जुआंच्या वांजेलांत 12व्या अध्यायांत आम्ही पळयले, मार्काच्या सुवार्तेंत 14व्या अध्यायांत 3रे वचन आम्ही पळयले, जुआंच्या वांजेलांत 12व्या अध्यायांत 3रे वचन आम्ही पळयले, आणि थंयसर जेजू ते एनकरेज करचे आम्ही पळयता. थंयसर 6वें वचन आणि 8वें वचन, मार्काच्या सुवार्तेंत 14व्या अध्यायांत 6वें आणि 8वें वचन, थंयसर तो सांगता तिने एक बरी करणी केली, आणि तिने तिका तांकले, तिने केलें देखून कोणूच तिका आडाय नाका. तिने कितें करते आसा की ते म्हाका एक्सेप्टेबल, आय लायक दॅट, आय एन्जॉय दॅट, आय लव दॅट, दॅट इज आय रिसीव दॅट. पूण इन अदर वर्ड्स, दुसऱ्या उतरांनी सांगचे जाल्यार तशें जेजू सांगता तिका तिचे इतल्यान सोडा, तिने करचें ते बरें ते म्हूण सांगून. सो इमोशनल एक्सप्रेशन, गॉड, जीसस इज एनकरेजिंग दॅट. तो ते एनकरेज करता. आम्ही कोणाय की पळोवचे जाल्यार ते दळा आम्ही उडास दवरिजे इमोशनल एक्सप्रेशन, गॉड इज प्लीज्ड विथ दॅट. आम्ही ते दिवंक, सक्कड आम्ही दिवंक, सगळ्या म्हज्या काळजान. खाली वगेत रावून ते रावंक न्ही, बगार आमचे एक्सप्रेशन आमच्या तोंडार दिसता, आमच्या उतरांनी दिसता, आमच्या बोगनांनी दिसता, आम्ही कितें करता तांतूं ते दिसून येता. सो इमोशन्स आर इनवॉल्वड इन आवर वर्शिप. आणि चवथे लक्षण आम्ही पळयले आराधकाचे, आणि प्रिपरेशन प्रिसीड्स ट्रू वर्शिप. एक नीज आराधनाच्या पयले एक मस्त तयारी तांतूं करूंक आसा, आम्ही कोणाय की मेळोंक येता जाल्यार, फंक्शनाक येता जाल्यार मस्त तयारी करता. पूण देवाक आराधन करूंक येता आसतना, ताका मानवचें, ताका आराधन दिजें म्हणून आशेत आसतना आमची तयारी ती नातल्यार ताका फावो तें आराधन दिवंक आमी सकना. आमी मोरयेच्या विशयांतच आमी पळोवचें जाल्यार ती थंयसर तिका त्या कुडाक भितर रिकता आसतना तिका ऑल ऑफ ए सडन थंयसर एक सुगंध द्रव्याची सिसली मेळना. ती मेजाचेर वा भोंवतणी ह्या रुमाच्या कोनशार खंय तिका ती मेळना. बगार ती पयलेच ताचे खातीर तयारी करता. शी प्लॅन्स अबाउट इट, अँड इट इज व्हेरी एक्सपेन्सिव्ह. ताका वस्तू मोल आसा, आणि ते मोल तिने दिवच्या खातीर तिने पयलेच चिंतचें पडटा कितले मोलाचें ताका ते फावो ते म्हणलें. आनी सो वर्शिपाक आमी येता आसतना येता न्हय, आमी ते पुरो चिंतून आमी तयारी करून ताका फावो ते आमकां दिवच्या, ताच्या गिवन टू द लॉर्ड ग्लोरी ड्यू टू हिज नेम म्हूण आमी म्हणटा. त्या कंतरांतले कोट करता आमी, कंतिगेंतले, किर्तनांतले, सामिस्ट, इन द वर्ड्स ऑफ सामिस्ट. ते सक्कड आमी पळोवचें जाल्यार ताका फावो तें दिवंक आमी तयारी करूंक आसा. विदाउट प्रिपरेशन देर इज नो ट्रू वर्शिप. प्रिपरेशन इन एवरी रेस्पेक्ट. ते कीर्तन 100 चवथ्या वचनांत आमी पळयता. कशें भितर गजे उपकारी मनान आमी भितर गजे. आमी थंय पावता म्हणसर आमी खंयचेय दुसऱ्यांचो संगती उलोवन, या खोडी काडून, दुसऱ्यांक सकला घालून, या चुकी सोदून, पुरपुरोन येवन देवान दिल्ले आशिर्वाद चिंतिनासतना येवन आमी भितर रिकता जाल्यार, बागलाच्या भितर रिकता आसतना थंयसर आमकां कांय मेळना. ते स्तुती enter his gates with thanksgiving. That means you are carrying it with you. तुझे सांगाता तुवें घेवन आयल्याशिवाय तुका ते थंयसर ते मेळना. थंयसर तुवें पिक करून हाडचें न्ही, आनी एकल्याचें आयकून तुवें तशेंच म्हणचें न्ही.
इट इज कॉपीइंग समबडी एल्सस. तू जे खाल ते आराधन तू तयार केल्यार मात्र तुका ते आराधन करूंक जाता. नाजाल्यार हांव दुसऱ्यांनी करतना हांव पळोवन मात्र थंयसर रावता. दुसरी काले करतात गी म्हूण, दुसरी कशें एक्सप्रेशन करतात गी म्हूण ते हांगा सगळ्यांना हांव गुंता पळयता सक्कड. पूण केदाळा म्हजे कडेन तयारी आसा. हांव ते आडल्ले ताका दिवंक हांव राखून रावता आनी ते ताका समर्पण दिता. राया तुका हे म्हजी खाणीक. राया तुका म्हजें हें बलिदान. राया तुका सोम्या तुका म्हजो हो मोग, म्हजी ही स्तुती, म्हजें हें आराधन म्हूण तयारी कर. हांव येता आनी ताका तें समर्पण दिता. मोरयेन केल्ले बरी. सो तयारी कशी? तयारी मागण्यांत, तयारी आमचे काळीज नितळ करन, तयारी हर एका रितीन आमचे संबंध सारखे ना जाल्यार ते सारखे करन. बोक्साने मागोवंक आसा जाल्यार बोक्साने मागोवन. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार सांगता तुज्या भावाक या भयणीक तुजे विरोध कितें आसा जाल्यार ते सारखे करन. तुजी काणीक नाजाल्यार म्हाका ती ओप्पना. ती काणीक थंयसर सोड आनी पयले वचून राजी जावन ये म्हूण सांगता देवाचे उतार. सो तयारी म्हणटना हें सगळें तयारी म्हणटा आसतना देवाक फावो ते दिवचे खातीर. तयारी म्हणटा आसतना वेग्गी उठोन पयलींच्या राती वेग्गी न्हिदोन सकाळी वेग्गी उठोन तयार करून येवचें, मागणे करून येवचें, समर्पण करून येवचें. काळजांत कितें सारकें ना जाल्यार ते सारकें करून येवचें. दॅट इज प्रिपरेशन. आनी ते करनासतना हांव येवन जाल्यार थंयसर हांव वगेस उबें रावन हांव दुसऱ्यांनी करचें पळयतलो. म्हज्या काळजांत ताणें आशेवचें तसलें आराधन दिवंक हांव शकचो ना. तर खऱ्या आराधकान तयारी करून येवंक जाय. आनी पांचवें आनी निमाणें ते लक्षण आमी आदल्या बायबल स्टडींत पळयलें तें जावन आसा ट्रू वर्शीप इज एक्सपेन्सिव्ह अँड एक्स्ट्रावेगंट. ते नीज आराधन ताका एक मोल आसा, भोव मोलादीक तें जावन आसा. ते चिल्लर न्ही, सुलाबायेचें न्ही, सामान्य न्ही. नीज आराधन म्हळ्यार ताका आमी मोल बांदल्या शिवाय तें आराधन नीज आराधन जायना. साक्रिफीस आसलें आराधन. साक्रिफीस नासलें आराधन देवाक ते मानवना. साक्रिफीस आसलें तातूंत तो दादोशी जावन थंयसर तो प्रसन्न जाता, प्रत्यक्ष जाता. ताचे प्रत्यक्ष म्हळ्यार आमच्या कुडींत म्हणचें न्ही हांवें. प्रत्यक्ष म्हळ्यार ताचें प्रेझेन्स थंयसर देंवचें, अनुभव जावचे, आमकां तें पळोवंक मेळचें तसलें, अनुभव भोगूंक जावचें तसलें एक प्रेझेन्स आमकां तो दिता. कोण तयार करता ताका. मोस्त जाणां तयार करनासल्यार मोस्त जाणांक इट वील बी अ मॅनिफेस्ट प्रेझेन्स. इफ द होल चर्च इज or most of the church is ready for that preparation करून हे मोल बांदून थंयसर येता जाल्यार थंयसर देव थंयसर चड रितीन थंयसर सगळ्या लोकांच्या मोदेगांत तो भोंवता तांचो देव म्हूण सांगून, तुमी मुजे म्हूण सांगून ताची ती मोर ते आमी ते कंतार म्हणचे बरी तुजे सन्निधेन तुज्या मोरगाल आमचेर ओ जावं जागो तुवें दादोसकायन तुवें बिडार करचो म्हूण सांगून ते आमची हर एकाची आशा जाता आसतना थंयसर आमी मोल बांदून येता. आमी पळयता मोरयेन त्या हाडिल्ल्या त्या एका त्या सुगंध तेलाचें मोल एका मजूर करतल्या ह्या दिसकुलीच्या मनशान तेदाळाच्या त्या वेळाचेर कमायलेले कितल्या एका वर्साक सगळ्या वर्साक कितले कमावंक शकता गी एक मनीस त्या मोलाचे एक तेल ती हाडन ती जेजूक मागता म्हणून आमी पळयता. तर आमच्या आराधनाक कितें पूण मोल आसा गी. आमी कितें दिता आसतना ते आमकां कितेंच तांतूं मोल नातलें गी. ह्या आमी थंयसर मोल बांदून येता, वेळार येता, वेळाच्या पयलें येता. आमकां कश्ट आसल्यार आमी येता, आमची स्तुती ताका भेटयता. सो मोल आमच्या आराधनांत मोल आसा गी. ह्या सक्कड बरें आसलें जाल्यार मात्र आमचें थंय आराधन येता. सक्कड सुलाभ जाल्लें जाल्यार थोड्याचें तशें आसलें जाल्यार येता गी. तुमकां सुलाभ आसलें जाल्यार कश्ट आसलें तर थोडी कश्ट आसलें जाल्यार मात्र तांकां देवा सोडास येता, देवाक समर्पण करूंक चिंतात. पूण आमच्या आराधनांत निजायकी मोल आसा गी. विदाउट फेथ भावार्थ नासतना देवाक ते मेसवना. 11 Hebrews 11:6. सो हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत 11व्या अध्यायांत 6व्या वचनांत आमी पळयता भावार्थ नासतना देवाक ते आराधन ते मेसवना.
भावार्थ केदोल मुसर येनांगी त्या उत्तरांत आमच्या कंतरांत आमच्या केदोल मुसर तांतू जीव असना. It is our faith that becomes the vehicle to transport our worship, our words, our prayer, our singing. आमचे सक्कड ते देवाच्या पांयतळा वचून पावता म्हणून आम्ही उलयत असतना ताका ते मेळटा म्हणून तो ते घेता म्हणून ते स्वीकार करता म्हणून मोरी एक कशें म्हळें ताणें, इट इज एक्सेप्टेबल, इट इज ब्युटिफूल, शी डीड वॉट शी कूड. ते दादोसकायान ताणें घेतलें गी. तशेंच आमी भावार्थान ते दिता आसतना इट प्लीजस इट ताका ते पावता. सो 2 सॅम्युएल 24:24 आमी पळयलें. सामुएलाचो दुसरो ग्रंथ 24व्या अध्याय 24वें वचन तांतूय आमी पळयलें. दाविदाची ती उतरां मोल नातले फुंक्याक मेळिल्लें कितेंच ताका दिना म्हूण. सो आमी फुंक्याक आसले मात्र सुलाबान मेळिल्लें मात्र आमी दिता गी. आमी इज इट ए बॉरोड प्रेज. आमी आनी एकल्याचें आयकून तांणी म्हणलें बरें आमी म्हणटा गी वा खाली फॅक्ट प्रेज यू प्रेज यू प्रेज यू प्रेज यू मात्र म्हणटा ते नीज प्रेज ना थंयसर तायराय आसले ते मोल बांदिल्ल्यांक तांकां ते ताका देवाक कशें स्तुती करची स्तुती दिवची ताका मेसून दिसलें कितें हांवें उलोवचें म्हणलें तें तांकां कळीत आसता. ती ते व्यक्त करतात. ते मोल आमी बांदता आसतना ताचे सांगात वेळ करसून ताच्या उतरांचो वेळ करसून ते पळोवन दुसऱ्यांनी केल्लें तें आराधन कशें म्हणलें पळोवन तांतूं आमी शिकोवन तायराय करनीत आसतना आमी मोल बांदून थंयसर ताका आराधन आमी करता. इट इज नॉट लेफ्ट ओवर्स. एक उतार जाय जाल्यार आमी पळोवया. Malachi chapter 1 verse 8. Malachi chapter 1 verse 8. पोर आमी पळयल्लें म्हाका उडासना तें आमी पळया. तें एक उतार. It is not leftovers. Okay? Can we read that scripture? आमी तें पळया गी कितें म्हणटा म्हणून. तुम्ही बली भेटोवचे खातीर कुड्ड्यो मनजती हाडटात जाल्यार ते सूख न्ही. तुम्ही तोंट्यो आनी पिडेस मनजती हाडटात जाल्यार ते सूख न्ही. तो तुमच्या राज्यपालाक दिया. तो तुमचेर प्रसन्न जायत वा तुमकां दया दाखयत गाय उलयता तो दळबारांचो सर्वेस्पोर. ओके. आमी थोडे फावटी आमकां सुलाबान मेळिल्लें या इट इज नॉट कॉस्टिंग. इट इज नॉट कॉस्टिंग. ते खंयचेय कितेंय जावं या आमी थोडे फावटी आतां करता गी गुत्तू ना. मस्त जाणां कितें करतात करताल्यांव या आतां ही करतात जावन पळय थोडी ते नाका जाल्लें खाली दुसऱ्यांक आमी दिता. आमकां नाका जाल्लें वा आमकां गरजेक पडना आमी उपयोग करून पुरो जाल्ले आमचे वस्तू जावयेत या खाण जावयेत खावन पुरो जालें मस्तू तेंपावन ते खावन आसा आणखी आसा फ्रिजांत आसा देखून ते आनी कोणायकी दिया आमी दुबळ्यांक या कोणायकी म्हण समज. दॅट इज इट डजंट रिक्वायर ए सॅक्रिफायस. ते एक्सेस जाल्लें उरलें सर्तीक आसलें आमकां नाका जाल्लें चड जाल्लें बरोवन नाका त्यान भायर येता म्हणलें बरी पळय तशें जाल्लें तें आमी हाडनेवचें बरी आराधन करता जाल्यार आमकां उपयोग पडनातलें तें आमी दिता जाल्यार या बेळशेल्लें या उरलें तें काले भिकाऱ्याक दितात पळय तशें आमी दिता जाल्यार या तसले मनोभावान आमी खंयचेय करता जाल्यार ते लेट अस नॉट डू इट. आमचो सोम्यान आमकां सर्व दिलां आसतना आमच्या आराधनांत तर एक सॅक्रिफायस आसूं एक तायराय आसूं आमी वेळा पयले येवया तायराय करन येवया आमचें काळीज तयार करन येवया पुरपुरचें सोडया आनी आमचें काळीज ते कृतज्ञता भावान ताणें दिल्ल्या सर देण्या खातीर ताका अर्घन दीत आमी येवची जाल्या. इस्रायल लोकांना आमी पळयता ताचे खातीर कितलें ताणें देवान केलें तांचे खातीर अजापां केली ताका इजिप्तांत भायर हाडलें गुलामपणांतले भायर हाडलें तांकां वर्ती अजापां केली दुस्मना तावन आनी जैत ताका दिलें गूण ताणें केलें चक्कड केलें ताणें पूण तरी ती तोवळ देवा विरोध पुरपुरची जाली. चुकी सोदूंक तांणी सुरू केल्यो. तांणी धाडिल्ल्या लिडराक ताका तो नाका म्हणून तांणी ताचे विरोध ते उपराटले आनी देवाक तांचेर ताका मेसवलें ना. तांचे ते देवर मर्मरिंग म्हणटा देवाचे उतार फर्स्ट कोरिंथियन 10व्या अध्यायांत आमी वाचचें जाल्यार थंयसर कळटा देवाक तांचेर दादोसकाय येवना कित्याक तांचे ते तायराय नातली तांचे ते उपकारी मोन नातले. सो तशें आसनासतना आमचें आराधन चड आनी चड ताका मेसवचें जाय. सर आज आमी
another 5, we will try to cover another 5 true the characteristics or the marks of a true worshipper. And ते 5वें जावन आसा, and very important this is that true worship always reveals what is in the heart. एक नीज आराधन काळजांत कितें आसा म्हणून ते उगडापय करता. इट रिव्हील्स, ते आपापीस ते भायर येता. देवाचे उतार कितें सांगता, जेजून एकडे म्हळें 12व्या अध्यायांत म्हणून चिंता, मातेवाच्या वांजेलांत 12व्या अध्यायांत 34 या 35 आय थिंक सो 34 म्हणून चिंता, थंयसर सांगता की त्या काळजांत कितें बरोवन आसा गे ते भायर येता म्हणून सांगता. भायर येता ते. सो आराधनाच्या मोदेगात ते नीज आराधनाच्या मोदेगात तरी एकल्याच्या काळजांत कितें आसा गे ते भायर येता. So I want to say it this way. आराधनाच्या वेळाचेर आराधन करतल्याच्या काळजांत कितें नीज आसा गी ते भायर येता. आराधन करता आसतना नीज आराधनाच्या मोदेगात नीज आराधक आसले कडेन हेरांच्या काळजांत कितें आसा तेय भायर येता. आराधन ते नीज आराधन कोण करनात ते पळोवन मात रावतात. द क्राउड, ते भोंवतणी आसले लोक, तांच्या काळजांत कितें आसा तेय भायर येता. And also the third thing, wonderful thing, what's in the heart of God, that also comes out. So 3 संगती हांव सांगूंक शकता हांगासर. True worship reveals what is in the heart of the worshipper, what is in the heart of the observer who is not worshipping, and what is in the heart of the worshipped, the one who is worshipped. कोण आराधनाक योग्य जाल्लो आराधन घेता गी ताच्या काळजांत कितें आसा ते थंयसर व्यक्त जाता आराधनाच्या नीज आराधनाच्या मोदेगात. आणि आमकां ते चड आनी चड आमच्या मोदेगात, आमच्या आराधनाच्या मोदें जावंक जाय. खंयचे नीज आराधन आसल्याच्या काळजांत कितें आसा गे ते भायर खरें ते सतान ते येवचे, आणि देवाच्या काळजांत कितें आसा गे ते भायर येवचे, आमचे वयताने उलोवचे. सो मातेवाच्या वांजेलांत आमी थंयसर हेच्या पयले आमी हांगासर पळया फर्स्ट आमचे ते रोल मॉडेलाच्या त्या ताच्या जिवितांत थंयसर जाता आसतना ताणें आराधन करता आसतना मोरयेच्या काळजांत आसलें कितें भायर येता म्हूण चिंतात तुमी. मोरयेच्या काळजांत आसलो मोग तो दिसून येता. तिच्या काळजांत आसले ते उपकारी कृतज्ञता ती बरोवन आयिल्ली ती थंयसर दिसून येता. ती कितलें मोल बांदता सोम्याक म्हणलें, सोम्याचो कितलो मोग करता म्हणलें तें दिसून येता. आनी तितलें कॉस्टली ते हाडून येवंक ती कितेंच तें चिंतिना तें दिसून येता. आनी तिणें तें करता आसतना जेजूच्या काळजांत आसलें तें दिसून येता, जुदासाच्या काळजांत आसलें दिसून येता. आनी पोर आमी वाचतना तें वाचलें आमी कितें थोड्यांनी तिका बेस्तावन म्हणलें कित्या खातीर हे व्यर्थ उपयोग केलो म्हूण सांगून, कित्याक हे केलें म्हूण सांगतात. थंय हे पळोवन तें असल्या भितरले थोडे संतापले आनी आपणायतल्याक म्हणाले या तेलाचो असो विबाड करचो कित्याक. असलें तेल 300 रुपयार प्रास चड मोलाक विकेते आनी मेळ्ळलो दुर्बळांक वांटेतो. देखून रागान तांणी तिका बेस्तायलें. ओके, मार्काच्या सुवार्तेंत 14व्या अध्यायांत हांवें तें वाचलें आतां 4 and 5. आनी आतां आमी नेक्स्ट वाचया. पूण जेजूच्या काळजांत आसलें कितें आनी देवाच्या काळजांत कितें आसा आराधनाच्या विशयांत, नीज आराधनाच्या विशयांत तेंच आमी हांगासर पळया. ते म्हणटा सोडा तिका, कित्याक तुमी तिका दोस्तात. कित्याक तुमी तिका दोस्तात? मुजे ते तिणें एक उत्तीम करणी केली. दुर्बळी तुमचे मदें सदांच आसात आनी तुमकां खुशी आसा तेन्ना तुमी तांकां बरेपण करयेत. पूण हांव सदांच तुमचे सोय आसचो ना. तिका कितें तांकता तें तिणें केलें. म्हज्या निकेपाक म्हूण पयलेंच म्हूण म्हजे कुडीक तिणें तेल माकलें. सतत हांव तुमकां सांगता, जंय सगळ्या संवसारार ही सुवार्थ परगट जातली त्या सर सुवात्यांनी तिणें केल्ली करणी तिच्या उगडासाक सांगतले. ओ वॉट अ वंडरफुल गॉड वी हॅव. आराधन आमी करता आसतना देवाच्या काळजांत जालें कसलें हे नीज आराधन, ते तयाराई केल्लें आराधन, मोल बांदिल्लें आराधन, कृतज्ञतेन भरलेलें आराधन, ते सकड आराधन देवाक
समर्पण येत असताना जेजूचे ते हांवें सांगले ते इट रिव्हिल्स वॉट इज इन द हार्ट ऑफ गॉड एज वेल. देवाच्या काळजान जेजूच्या काळजान कितें आसा म्हणून तो सांगता तिने बरी करणी केली म्हजे ठाव तिका तांकलेलें तिने केलें म्हणून सांगून. सो आमी तांकलेलें करता आमी त्या पॉयंटाक आमी परतून येता हांव थंयसर. पूण हांगासर आमी पळयल्यार ट्रू वर्शीप ऑलवेज रिव्हिल्स वॉट इज इन द हार्ट. जुदास म्हणटा जुवांच्या वांजनांत 12व्या अध्यायांत आमी थंयसर पळयता हांगासर कोणे कोणे म्हळें म्हण दुसऱ्यांनी म्हळें म्हण आसा थंयसर सांगता जुदासान म्हळें म्हूण सांगून. सो कोणाच्या काळजांत कितें आसा. सो आनी एक संगत आमकां कळटा कोण कोणाक आराधन करतात कोणाच्या काळजांत कोणाचे या कित्याचें आराधन जाता ते इट इज रिव्हिल्ड. जुदास कोणाचें आराधन करतालो पयशांचें आराधन करतालो. चॅप्टर 6 मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 21 कितें सांगता खंयसर तुजें दिर्वें आसा थंयसर तुजें काळीज आसा. आनी मार्क चॅप्टर 6 वर्स 24 सांगता तूं 2 धनयांची साखरी करूंक तुका जायना. एकच तुवें देवाची साखरी करी जाय देवाचें आराधन करी जाय नाजाल्यार दुडवाची म्हूण सांगता. सो 2 दुसरें खंयचेंय सांगना एकच दुडवाची पुजा तूं करताय या देवाची पुजा करताय. कोणाच्या काळजांत कितें आसा म्हूण थंयसर कळटा. हांगासर त्या दुडवा विशांत या दुबळ्या विशांत उलयले सकड जुवांच्या वांजनांत कितें सांगता तो जावन आसलो सोर तो पयशे सोदतालो म्हूण सांगता. तर जुदास कोणाचें आराधन करता म्हूण आमकां कळटा. सो कोणाच्या काळजांत कितें आसा तें भायर येता. लेविटिकस चॅप्टर 18 वर्स 1 आनी ड्युट्रोनॉमी चॅप्टर 10 वर्स 9 आमी पळोवचें जाल्यार लेवीच्या पुस्तकांत लेवी शास्त्र ओके लेवी शास्त्र ताच्या पुस्तकांत 18वो अध्याय एक त्या लिवायट्सा विशांत याजका विशांत आमच्या विशांत आमी आज आमी लिवायट्स म्हणचे जाल्यार आमच्या विशांत सांगता ते उतार वाचचे आनी तातूंत कितें सत आसा तें आमी पळोवंक या. 18:1 Okay, we have got it wrong written. Leviticus 18 verse 1 English हांव पळयता. We have written it down wrong. Deuteronomy 10 verse 9. Deuteronomy 10 verse 9 आमी पळोवया. ते 18:1 नी हांव चिंता ड्युट्रोनॉमीन्स आसतले. मस्ट हॅव रिटन इट रॉंग. ह्या कारणाक लेगून लेवीक आपल्या भावां सोबत कसलोच वांटो वा दायज ना. सर्वेस्परा तुज्या देवान ताका सांगले प्रमाणे सर्वेस्परूस ताचें दायज आमचे कितें दायज गी please give me 18:1 Deuteronomy 18:1 just check 10:9 आमी पळयले कितें आमी पळयता देव सांगता हांव तांचे दायज तांकां दुसरें खंयचेंच दायज आसचें ना तांकां खंयचें इनहेरिटन्स या त्या जाग्यांत थंयसर इनहेरिटन्स आसचें ना. पगार देवूच तांचे दायज म्हूण सांगून. सो आमी लेवीत वयतले जाल्यार आमचे दायज कोण पयशे दायज गी बिझनेस दायज गी या हेर कितें आमचे दायज देवाच्या की पयलें खंयचेंय दुसरें स्थान घेता गे आमच्या जिवितांत ते कितें आसा गी ते आमच्या आराधनांत ते दिसून येता. आमी उलोवच्यांत वेळा विशांत आमी उलयत आसतना
या हेर कितेंय आमच्या काळजांत कितें आसा तें थंयसर कळटा, कितें दाखोवन येता, आमचें समर्पण कशें आसा म्हूण तें दाखोवन दिता. आमची दिश्ट हर एक फावटी त्या वेळाचेरच आसा जाल्यार आमची दिश्ट सोम्याचेर आसच्या बदलाक, सोम्याक तें फावो तें आराधन दिवच्या बदलाक पवित्रत्म्याक अधीन जावन पवित्रत्म कितें सांगता जाल्यार, ह्या सभेंत देव कितें उतार हाडटा जाल्यार, ह्या देव कितें काम करता जाल्यार ताका आमी मोल बांदता आमचेंच ते घेवन आमी रावता जाल्यार आमच्या काळजांत कितें आसा तें थंयसर दिसून येता. सो देवाचें आराधन करचें जाल्यार सगळ्या तुज्या काळजांत, सगळ्या तुज्या सत्तेन, सगळ्या तुज्या चिंतपान ताची सो आनी एक कडेन ते उडोवन सांगले लेवी तांकां देव कितें सांगता तोच ताचे ती ते दायज म्हूण सांगून देर इज अनदर स्क्रिप्चर जोशुआच्या बुकांत आसा लेविटिकस आसा हांगा बरयतना हांवें रॉंग ते स्क्रिप्चर रेफरन्स बरयला म्हूण चिंता हांव आनी थंयसर अशें सांगता लेवी तांकां खंयचेच दुसरें दायज तो वांटो आसचो ना बगार देवाक म्हूण कितें सॅक्रिफीस भेटोवचें गी त्यो बली हाडचें कितें आसा गी तें तांचें दायज जावन आसा. देवाक म्हूण कितें प्रत्येक केल्लें आसा गी तें तांचें दायज जावन आसतलें, तावन ते जियेतले म्हणून थंयसर तें सांगता. That already we saw now. सो आमी दाविदा विशयांत आतां पळोवचें जाल्यार आमकां कळटा दाविदान कितें म्हळें सॅम्युएल 24 सेकंड सॅम्युएल 24 वर्स 24 ताणें म्हणलें सोम्याक कितेंच मोल बांदिनातलें तें ताका हांव दिना म्हूण तो सांगता. ओके सो थंयसर ताच्या काळजांत कितें आसलें तें कळटा. कितें ताच्या काळजांत आसा म्हज्या सोम्याक सर फावो मोल बांदिनातलें तो फावो न्हय ताच्या काळजांत तेंच आसा. And he gives that to him. मोल बांदलें तसलें ताका तो दिता. आनी ताच्या बायलेच्या काळजांत कितें आसा तें आराधनाच्या मोदें जावचें. आनी एका जाग्याचेर ते सोल्ल्याची पेट ती व्हांवून घेवन येता आसतना थंयसर दावीद कसो नाचता म्हणून आमी पळयता. It is Deuteronomy 18:1. We just check. Look at the Deuteronomy 18:1. I think in Konkani it is different. You didn't give me that time. Okay, 18:1. Thank you. लेवीच्या वंशाच्या याजकांक म्हणजे लेवीचे कुळयेच्या संध्याक इस्रायला सोबेन दायजांत कसलोच वांटो आसचो ना. ते परस्पराक भेटयल्ल्या खाण वस्तूंतले आनी तांकां मेळचो आसा त्या वांट्यांतले खातले. ओके सो हे स्क्रिप्चर जावन लेविटिकस 18:1 म्हूण सांगलें इट इज ड्यूट्रोनॉमी 18:1. सो थंयसर आमी पळयता तें वडल हांवें सांगलें उतार ते इनहेरिटन्स देव ते इनहेरिटन्स जातना आस्त बदीक इनहेरिटन्स न्हय ताचो मोग न्हय ताचें आराधन न्हय ताका पयलो जागो न्हय बगार देवाक तो पयले आमच्या जिवितांत तो जागो आसतना. सो हांगासर सोल्ल्या पेट्या विशयान आमी पळयता ते लेट मी गिव यू द स्क्रिप्चर रेफरन्स 2 सॅम्युएल चॅप्टर 6 सामुएलाचें दुसरें पुस्तक 6व्या अध्यायांत थंयसर आमी पळयता ते सोल्ल्याची पेट ती हाडटा आसतना दावीद ते एफोद नेसोन तो देवा मुखार आपणाक विसर्न तो नाचता. आपणाक विसर्न म्हळ्यार तो विसरता गी हांव चिंता तो एक्चुअली विसरना थंयसर आमी ते मस्तपटी म्हणटा विसर्न म्हूण सांगू. तो आपणाक पळयता देवाच्या मुखार कंपेर करून तो पळयता. ही लुक्स एट गॉड कितलो तो वर्दी कितलो तो योग्य म्हणलें देवाचें व्हडपण देवान म्हज्या खातीर कितलें पुरा केलां. हांव एक
गोवळी जावन आसलो, बोकड्यांक सोरोवसो जावन आसलो, थंय तावन ताणें म्हाका काडलो आनी म्हाका राय केलो म्हणलें तो पळयता. आपूण कितें आसलो आनी कितें आज जालो म्हज्या देवा वरवीं म्हणलें आनी ताचे मुखार तो संतोशान तो काळजांत उपकार ते बरोवन तो ताचे मुखार तो नाचता. दॅट इज अँड दॅट एटिट्यूड कम्स आउट इन हिज वर्शीप. ताच्या त्या आराधनांत तें दिसून येता. कितले जाणां ते पळोवंक शकतात, तांकां तें दिसून येता. तो राय वय जाल्यार पूण तो जाणा आसा आपूण कोण देवा मुखार, देव कोण म्हज्या जिवितांत, तें पळोवन तो ते समर्पण दिता. आनी चॅप्टर 6 वर्स 14 to 16 आमी पळोवया. 2 सॅम्युएल चॅप्टर 6 14 to 16. उपरांत दावीद सणाचो एक एपोद न्हेसोन आपले सगळे सक्तेन सर्वेस्परा मुखार नाचलो. अशें दाविदान आनी सर इस्रायेलींनी संतोशान बोब मारून कोमाच्या नादाक सर्वेस्पराची सोल्ल्यापेट हाडली. सर्वेस्पराची सोल्ल्यापेट दाविदाच्या शहरांत प्रवेश करीत आसतना सावलाचे दुवे मिकलान जनेलांतल्यान भायर दिश्ट घाली आनी दावीद राय सर्वेस्परा मुखार उडयो मारीत आनी नाचत वतालो तें पळयलें आनी तिणें आपल्या काळजांत ताचो तिरस्कार केलो. दोगांच्या काळजांत कितें आसा म्हण हांगासर कळटा. एक आराधन करतल्याच्या काळजांत आनी ते कितें आसा म्हण आमी मुखार आनी एका उतरान पळयत आसतना आमकां आणखी स्पश्ट जाता तें. आनी मिकालाच्या ताच्या बायलेच्या काळजांत कितें आसा तें कळटा. सो इन द मिड्स्ट ऑफ वर्शीप, ट्रू वर्शीप, always what is in the heart, hidden in the heart, that comes out into the open. ते रिवील जाता. मिकालाच्या काळजांत कितें आसलें तें भायर येता. तें तिरस्कार करता. ताका तें देवाक पळयना, बगार मनशाक पळयता. मनीस कसो एक्सप्रेस करता पळयता. आमच्या आराधनांत आमी मनशांक पळयता या देवाक पळयता. आमचे कोणी आमच्या आराधनाच्या मोदेगात कशेय एक सगळ्या काळजान, सगळ्या समर्पणान, सगळ्या मोनान, सगळ्या मोगान एक आराधन कोणी करते आसा जाल्यार तांकां आमी खंयच्या रितीन पळयता. आमी कितें म्हणटा, आमच्या तोंडांत तावन कितें येता, एकच त्या वेळाचेर या उपरांत आमच्या तोंडांत तावन कितें येता. या आमी कोणाय भायर वता आसतना आमी त्या आराधना विशयांत उलयता आसतना आमच्या तोंडांत तावन कितें येता, ते देवाक मेसवत येत आसलें गी या मेसवनात आसलें. आनी हांगासर आमी मुखार पळोवचें जाल्यार वर्सेस 20 तावन 23 म्हणसर आपल्या कुटुंबाक आशीर्वाद दिवंक दावीद पाटी येतालो तेन्ना सावलाची धूव मिकाल ताका मेळोवंक आयली आनी तिणें म्हळें, कोण एकलो लज मांडो आपणाक विणगो करता तशें इस्रायलाच्या रायान आपल्या सेवकांच्या दास्यांच्या दोळ्या मुखार आपणाक विणगो करून नासोन आज कसलो मान जोडलो. मिकालाच्या काळजांत कितें आसा तें भायर येयलें आराधनाच्या त्या कॉन्टेक्स्टांत. आनी तो वळ दावीद म्हणटा आनी दाविदाच्या तोंडांत तावन भायर येता ताच्या काळजांत कितें आसलें. आनी तो सांगता, ज्या सर्वस्परान तुज्या बापायक आनी ताच्या सगळ्या कुटुंबाक सोडून म्हाका वेंचलो आनी सर्वस्पराचे पर्जे इस्रायलाचो फुडारी नेमलो, त्या सर्वस्परा मुखार हांव नाचलो. हाचे प्रास चड हांव म्हाकाच हलको करतलो. तुज्या दोळ्या मुखार हांव नीच जातलो. पूण ज्या दास्यां विशीं तूं उलयली त्यो दासी म्हाका मानान देखतल्यो. आनी सावलाचे दुवे मिकालाक मरा पर्यंत भुरगीं जाली नात. आमचे एटिट्यूड आनी आमची उतरां आनी आमचे कसलें काळजांत आसलें तें मेळ्ळें भायर येता जाल्यार आराधनाच्या मोदेगात, या आराधना संबंधी, आराधन करतल्या विशयांत, या आराधन करच्या सभे विशयांत, आराधन चलोवन व्हरतल्या विशयांत, एखाद्या वेळार देवाक मानवत आसलें आराधन दिता आसतना आमी ताचे विरोध उलयता जाल्यार हांगा मिकालाक कितें जाल्लें तशेंच आमच्या जिवितांत जावचें आसा म्हणली चेतावणी आमकां येवं दी. आमकां ती जागृतकाय आसूं दी. आमच्या तोंडांत तावन कितें भायर येता ताचो आमी लगाम दवरया. देवाक मानवता की दाविदान म्हणले परी साम कीर्तन 19 वर्स 14 ते सांगता, तो कितें म्हणटा, म्हज्या तोंडाची उतरां आनी म्हज्या काळजाचें ध्यान तुका तें मेसवल्लें जावं दी देवा. So what is in the heart hidden, that will always come out during true
वर्शिप आम्ही आम्ही पळयता. आनी एक एग्जाम्पल आम्ही काण घेवचें जाल्यार खंयचे आमी पळोवया. आम्ही त्या लुकाच्या सुवार्तेंत 7व्या अध्यायांत आम्ही पळोवया. 7व्या अध्यायांत आम्ही पळोवया. ओके, व्हॉट वॉज इन द हार्ट ऑफ गॉड आत्ता पळयल्लें हांव तूं सांगतीत. गॉड लव्ड द वर्शिप ऑफ डेविड. दाविदाच्या विशांत कितें ताणें साक्ष दिली? म्हाका एकलो मेळ्ळा कसलो? म्हज्या काळजा सांगलो. म्हाका कितें जाय तें तो सर्व दितलो, म्हज्या अपेक्षा सर्व जारी करतलो. व्हॉट डज द फादर एक्सपेक्ट? आमचो सर्गीचो बाप कितें कितें आशेता? जो आमच्या वांजेलांत आमी वाचता, देव जावन आसा आत्मो आनी कितें ताका आराधन करतल्यांनी सतान आनी आत्म्यान आनी सतान ताचें आराधन करचें देव अपेक्षिता. बाप म्हूण सांगता जेजू. बापाक कसलें आराधन जायचें? बाप कितें अपेक्षिता तें सक्कड हांगासर दावीद ते जुआंच्या वांजेलाक येवच्या पयलेंच दाविदा विशीं देव साक्ष दिता. कितें? म्हज्यो अपेक्षा सर्व तो जारी करतलो. कितें अपेक्षा? स्वताचे सतान आनी आत्म्यान ते आराधन दिवचें. ताच्या कुशेक सरी जाल्लें, देवान आशेवचें तसलें आनी तें तो दिता. ताका कळटा. एंड समथींग आय लर्न, डेविड ऑलवेज न्यू what worship does to the heart of God. एक आराधन देवाच्या काळजाक कितें करता, कशें ताका आपुट्टा, कसली दादोसकाय दिता तें दाविदाक कळीत आसलें. आनी दॅट्स वाय ही लर्न दॅट आर्ट ऑफ वर्शिपिंग गॉड. देवाक आराधन करची ती कला, ती निपुणता, ते एक समर्पण, ते एक कशें करचें म्हणलें, कशें ताचें काळीज आपुडचें म्हणलें, खंयच्या उतरांनी ताका दादोशी करचें म्हणलें दावीद शिकता. आनी दाविदाच्या काळजांत कितें आसलें तें भायर येता आसतना देवाक तें मेसवता. ओके, सो आनी एक आमी उदाहरण पळोवचें जाल्यार लुकाच्या सुवार्तेंत 7व्या अध्यायांत आनी एका स्त्रिये विशीं आमी पळयता. आमी रोल मॉडेल काण गेले कोणाक? त्या बेतनियाच्या मोरयेक, लाजरसाच्या आनी मार्थाच्या भयणीक. पूण हांगासर आनी एक स्त्री आसा, ती तशेंच करता, एक्झॅक्टली लायक दॅट. 7व्या अध्यायांत, ओके, 7व्या अध्यायांत 37 ऑनवर्ड्स म्हूण हांव चिंता. लुकाच्या सुवार्तेंत चॅप्टर 7 36 उपरांत थंयसर पळयता हांव, त्याच शहरांत एक खोटी जिनी जियेतली एक स्त्री आसली. 37, जेजू फारिजावाच्या घरा जेवणार आसा तें आयकून ती एक चंद्रकांती सिसल्यांत सुगंध तेल घेवन आयली आनी ताच्या पांयाची फाटल्यान रावन रोडोंक लागली. आपल्या दुखांनी तिणें ताचे पाय भिजयले, आपल्या माताच्या केंसांनी ते पुसले, तांचो उमो घेतलो आनी पोरमोळीक तेलान ते माखले. हे पळोवन जेजूक आपोवणें दिल्ल्या फारिजावान आपल्या इतल्याक म्हळें, हो मनीस निजाकी एक प्रवादी जाल्लो जाल्यार आपणाक आपटलेली ही स्त्री कोण आनी खंयच्या कास्ताची पातकीन म्हणून जाणा आसतो. तेन्ना जेजून ताका जाप दिवन म्हणालो, सिमांव, हांवें तुका एक उतार सांगचें आसा. ताणें म्हळें, सांग मे स्त्री. तो जेजू मुन धरून म्हणालो. ते सक्कड आमी पळयता. सगळे ते एक्सप्लेनेशन पळोवंक म्हाका नाका, बट आय वॉन्ट टू कम टू दिस इम्पॉर्टंट थिंग. खंयचें तें जावन आसा? हार्ट्स आर रिवील्ड इन द मिडस्ट ऑफ वर्शिप. ही स्त्री, पातकी स्त्री, ती देवाचे मोक्षाणे आनी देवाचो मोग तिका कळीत जाता आनी ती थंयसर येता आनी शी इज वर्शिपिंग. ती कशी आसा गी तशीच येता आनी ती ते आराधन दिता काकुळटीन भरलेल्या सोम्याक. आपणाक बोगसून आपणाक एक नवें जिवीत दिवंक शकता म्हणून तिका कळीत आसलेल्या त्या सरस्परा मुखार ताच्या पांया तळा ती सरपडटा. फाटल्यान रावता ती, मुखार येवंक देर तिका पावना, पूण फाटल्यान रावन ताच्या पांयांक ते माखून उमेद दिवन त्याच्या दुखांनी भिसवून पश्चातापाची ती दुखां आनी सक्कड आराधन तिका ती जेजूक समर्पण दिता. आनी तिच्या काळजांत कितें आसा ते भायर येता. तिच्या त्या वर्शिपा मुखांत ते दाखोवन दिता. पश्चातापान भरलेलें काळीज. मोडलेलें काळीज देवा तूं ते तिरस्कार करिनाय म्हूण दावीद म्हणटा 51, साम 51.
आणि तसले काळीज देवाचे सॅक्रिफिस जावन थंयसर ते येता, तिचे काळीज थंयसर ते ओमतिता, ती सुगंध तेलान ताका मागता, उम्यानी तुज्या पांयांक ती उमे दिता. दॅट इज वर्शीप. नीज आराधन तें जावन आसा. आणि ते करता आसतना तो फारिजेवाच्या काळजांत कितें आसा तें भायर येता. वॉट इज हिडन इन द हार्ट कम्स आउट इन द मिडल ऑफ द वर्शीप. आमी पळयले कोणाचे आराधन करतल्याच्या काळजांतले भायर येता, दुसऱ्यांचे भोंवती आसलेल्या तांच्या काळजांतले भायर येता, आनी देवाच्या काळजांतले भायर येता. देव कितें चिंता त्या आराधना विशांत. आनी हांगासर पळयता हांव तो ताच्या फारिजेवाच्या काळजांत कितें आसा त्या स्त्रिये विशांत, तिने करच्या आराधना विशांत आनी जेजू विशांती सूक अंडरस्टँडिंग ताचे ते आसा ते रिवील जाता थंयसर. वॉट इज हिडन, वॉट इज इन द हार्ट, दॅट कम्स आउट इन द मिड्स ऑफ ट्रू वर्शीप. त्या आराधनेच्या मोदेगात ते भायर येता म्हणून आमी पळयता. आनी जेजू सांगता, जेजू तेका त्या त्या फारिजेवाक सांगता, तुवें हांव आयले तेन्ना तुवें म्हाका नीज आराधन तुवें दिवं नाय. तूं आराधना विशांत चिंताय, तूं त्या स्त्रिये विशांत चिंताय, तूं म्हजे विशांत चिंताय, पूण कितें तुवें करूंक आसलें गी तें तुवें करूं नाय. तूं तयार तुवें तयार करूं नाय. तुवें म्हज्या पांयांक उदक ओती जें आसलें तुवें करूं नाय, पूण ती थंयसर करते आसा, उमेद दिते आसा. तुवें म्हाका उमो दिवं नाय, ती दिते आसा. आनी ती म्हाका सुगंध तेलान मागते आसा. आमी पळोवंक जाय जे आमचे काळीज, आमचे काळजांत कितें आसा तें देवाक मान वता तसलें जायजे म्हणून पळयचे. दुसऱ्यांक पळोवचें न्ही. दुसरे कशें आराधन करतात, दुसरे कशें व्यक्त करतात, ती कशी आसरलीं जावयात, पयलें कशें आसलीं जावयात. हांगासर आयले तेन्ना ती तयारी करून आयल्यान जावयात. बक्षांनी मागोवन, दुकां गळोवन, ताच्या पांयांक उमेद दिवन, घरांत ते तयारी करून हांगासर ते आराधन दिवंक आयल्यान जावयात. आमकां कळीत ना कोणा आयुश्यांत. आमी देखून दुसऱ्यांच्या विशयांत आमी चिंतचे नाका. आमचे काळीज, आमचे समर्पण, आमचे आराधन देवा तुका ते मानवल्ले जावं. म्हजें आराधन तुका मानवल्लें जावं देवा. म्हजें ते समर्पण तुका मेसवल्लें जावं देवा. तुजे मुखार ते एक सुगंध द्रव्या परी ते येवं दी देवा म्हणलें. तसलें एक मागणें आमचें ते आसा जाल्यार आमचें आराधन ताका मेसवता. केदां आमी दुसऱ्यांक पळोवंक घेवचें नाका. आमी देवाक पळोवंक या, देवाक मेळोवंक या, देवाक समर्पण दिवंक या. आमचें आराधन घेवन आमी येवया. आमचें आराधन आमी आयिल्ली हर एकली तांचे ते आराधन घेवन आमी येवया. आनी एकल्या विशयान चिंतचें नाका. आमचे विशयांत आमी चिंतया. आमचें आराधन देवा तुका मेसवंक जाय, मानवंक जाय जे तें आमी दिवंक आमी वचो जाल्यार थंयसर कळटा. आनी जेजू तिचें तें आराधन एक्सेप्ट करता. तो तिरस्कार करना. ताका कळीत आसा ती कसली स्त्री म्हूण सांगून, पूण तिचे काळीज तो पळयता, तिचो पश्चाताप ती पळयता आनी तिका सांगता, तुवें तुज्या भावार्थान तुजे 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 ते कितलीं पातकां आसात ती सक्कड तुका ती बोगसल्यांत म्हूण तो सांगता. कोणाक चड बोगसलांगी तो ती चड मोग करतात, कोणाक थोडेच बोगसलांगी ती थोडोसो मोग करतात. आनी तो त्या स्त्रियेक म्हणालो, तुजी पातकां तुका बोगसली. आमेन. तुज्या भावार्थान तुका बचाव केली, समाधानान वच. So that is the heart of God and expressed in the midst of worship. आमकां देवाचो ताळो आयकोंक जाय जाल्यार, देवाचें काळीज कितें आसा म्हणून आमकां कळोंक जाय जाल्यार वी हॅव टू कम विथ ट्रू वर्शीप. असले बरीत आमी येवंक जाय, नटन करूंक न्ही. ट्रू वर्शीप इज वॉट, थंयसर ते प्रिटेंडिंग न्ही, असले बरी आमी येवचें म्हूण सांगता आसतना. ताचो अर्थ आमी पाताक घेवन आमी आमी कितें आमी सक्कड सारकें करता म्हणून ड्रामा करूंक न्ही. असले बरी येवचें म्हळ्यार आमी असले बरी देवा मुखार रावचें. थंयसर आमचे थंय सुखी आसा जाल्यार, अस्कत काय आसा जाल्यार, कितेंय आमचे तावन सुखी घडल्यात जाल्यार आमी ताचे मुखार बोगसाने मागचें. आनी ते दाडा ताचे काळीज तो आमकां उक्ते करता. आमचे एक रिसंट एक कंतार आमी फास्टिंग प्रेयरा वेळार आमी शिकतले, एज आय सीक युअर फेस मे आय नो युअर हार्ट. तुजे मुखा म्हळां सोदता आसतना तुजे काळीज म्हाका उगडापे कर. देव केदाळय करता ते. ताचे मुखा म्हळां सोदता जाल्यार, तयारायन येता जाल्यार, आराधन करता जाल्यार, नीज आराधन ताका दिता जाल्यार, म्हज्या काळीज ताका उक्तें करता जाल्यार, फटकीरपण तेंचार हांव काड उडयता जाल्यार, सतान ताचे मुखार येता जाल्यार आनी समर्पण करता जाल्यार, ताका सांगता जाल्यार, देवा हांव सल्वलो, म्हाका तुजी कृपा जाय. मोडलेलें काळीज तूं तिरस्कार करिनाय. दुसरें कितेंय तूं आशेवचें जाल्यार हांव तें दितो आसलो,
पयशे दिवन म्हणजे म्हाका म्हाका तुजे तावन एक्सेप्टन्स मेळिल्लें जाल्यार हांव तें दितो आसलो. पूण तें तूं अशें न्हय. बगार एक काळीज, नीज काळीज, स्वताचें काळीज, मोडलेलें काळीज, दुखेस्त काळीज, तें तूं आशेताय आसलें बरी येवंक. तें हांव सांगूं जाल्यार ताचें तावन तें मेळटा. वेचीक पूत जेजू सांगता, जेजूचें काळीज थंयसर कळटा आमकां. वेचीक पुता विशयान तो ओपार सांगता आसतना तो बापूय थंयसर राखून आसलो. बापूय तो घेता ताका. कोणाचें काळीज थंयसर कळटा? बापायचें काळीज कळटा, वेचीक पुताचें काळीज कळटा, आनी त्या आनी एका पुताचें, व्हडल्या पुताचें ताचें काळीज कळटा. बापायचें काळीज मोगान भरलेलें. चूक केल्लो, सांडून गेल्लो, आतां पाठी येता तो. मुजे सरशी पाठी येता तो. म्हाका तो वळखता, ताची चूक तो वळखला. आनी तो मुजे सरशी येता आनी तो धांवता ताका वेंगूंक घेवन. फादर्स हार्ट, बापाचें काळीज, आमच्या सोम्याचें काळीज तें जावन आसा. वेंगून धरूंक, आराधनाच्या मोदेगात वेंगून धरूंक, पोटलून धरूंक, रेस्टोर करूंक तो आशेता. पूण जर हांव तें एक समर्पण घेवन येना जाल्यार, हांव तें नटन करून येता जाल्यार, मुजे थंय कितेंच ना जाल्यार, मुजे थंय तें रिपेंटन्स ना जाल्यार, म्हज्या बापा सरशी हांव फाटीं येना जाल्यार त्या सगळ्या काळजान दुसऱ्यांक दाखोवंक मात्र हांव येता जाल्यार, एक नटन करता जाल्यार, एक्टींग करता जाल्यार, त्या धाडा देवाक देवाचो तो मोग ताणें कितें तो दिवंक आशेता गी ते आराधनाच्या मोदेगात मात्र तो दिवंक आशेता. थंयसर त्या व्हडल्या भावाक तें समजलें ना. तो रागान भायर सरून गेलो. ताका तो मोग समजलें ना, ताका तें काळीज समजलें ना. आनी ताच्या काळजान कितें आसलें तें ह्या एका त्या वेळाचेर थंयसर तें भायर येता. सो तरी एक कितें लिपोन आसा गी तें भायर येता काळजांत आसलें. Zephaniah chapter 3 verse 17 या संगतींत प्रमुख संगत जाल्ले वरवीं I wanted to go very deep into this. Zephaniah 3:17 आतां आमी पळयता. थंयसर देवाचें काळीज वर्त्या रितीन तें व्यक्त जाता. खंय? आराधनाच्या मोदेगात. आराधनाच्या मोदेगात. सर्वस्पोर तुजो देव तुजें मोदें आसा, जैत दितलो झुजारितो. तुजे विशीं तो आनंद भरीत जातलो. आपल्या मोगान तुका तो माऊन करतलो. He will quiet you in your love, in his love. उत्सवाच्या दिसा संतोषताना आनी उल्हास तशें तो संतोषतलो आनी उल्हासतलो. आनी कितें म्हणटा इंग्लिशान थंयसर सांगता, he will sing over you with rejoicing. तुजे वयर तो गितां गायतलो. That is the heart of God. ते काळीज, ताचें काळीज आराधनाच्या मोदेगात आमकां कळी जाता. मोगाच्या नीज आराधनाच्या मोदेगात. आनी देखून आमची ती आशा, म्हजी ती आशा, आमची हर एकल्याची ती आशा जावंक जाय. कितें? देवा तुका आसलें बरी पळोवंक, तुजें काळीज जाणा जावंक, तुजें काळीज आमकां तो उगडा पळय करूंक, तुजें पवित्रपण आमकां पळोवंक, तुजो मोग आमकां भोगूंक, तुजें विश्वासीपण पळोवंक, तुजो तो वैभव, तुजें तें वर्तेपण आमकां पळोवंक जायशें. तरी एक तुजे ते गूण आमकां पळोवंक जायशें. तुजें काळीज आमकां तूं उक्तें कर. तूं कोणा विशयान कितें चिंताय तें आमकां तूं कळीत कर. तूं सभे विशयान कितें चिंताय तें आमकां तूं कळीत कर. तूं आमच्या आराधना विशयान कितें चिंताय तें आमकां तूं कळीत कर. तुका मेसेज येता तसलें आमकां दिवंक तूं साध्य कर. तसली आमची आशा जाय जाल्यार he will say the same thing which will take us to the next point. आनी तें जावन आसा true worship. God always says about true worship, it is a beautiful thing. And ते लक्षण जावन आसा. It is a beautiful thing. What a true worshipper does is a beautiful thing. ताका दुसरें कितेंय करूंक कळना. एक खऱ्या आराधकाक ते ब्युटिफूल थिंग सोडल्यार दुसरें कितेंच करूंक ताका कळना. He or she always wants to do a beautiful thing for God. देवाच्या दृश्टेंत खंयचे ते सोबीत म्हणून आसा गी, देवाक सोबीत म्हणून दिसचें तसलें तें तो करूंक आशेता. तर तें लक्षण आमचें जावं. देवा तुवें मुणाचें कितें तें ब्युटिफूल थिंग हांवें तें तयार हांवें देवान सांगिल्लें तें सकट त्या रितीन हांव करता आसतना he says, he looks at it
and he says it's a beautiful thing. ताका ताचे इतल्याक सोड. ते कशें आराधन करता ताका ताचे इतल्याक सोड. ते कशें ते नाचता, कशें ते दिंब्यार पडटा, कशें ते व्यक्त करता ताचो मोग ताका ताचे इतल्याक सोड. Because she is doing a beautiful thing to me. He is doing a beautiful thing. ताका ताचे इतल्याक सोड. तसं आमच्या आराधन देवाक ते जाऊ नये. ते मार्काच्या सुवार्तेंत 16व्या अध्यायांत 6 and 8. ओके, ते दोन्ही संगती 16 आणि 8वें वचन ते ऑलरेडी वाचला. परतून हांव वाचूंक वचना थंयसर. इट्स ताणें सांगलें ते तिका तांकलेलें ते ताणें केलें. तांकलेलें ताणें केलें आनी कितें केलें ते तिणें एक उत्तम करणी ताणें केली. हे सकट तो सांगता. कितें तर आमच्या आराधना विशयान आमी म्हणचें हो आयचें आराधन बारी बरें जालें. हे खंडीत बरें जाल्लें आमकां कळटा. आमकां दादोसकाय जाता. कित्याक ताका दादोसकाय जाता जाल्यार आमकां दादोसकाय जाता. आमची दादोसकाय ताच्या दादोसकायान ती आटापून आसा जाल्यार आमकां आमचे प्रायोरिटी, आमचे इम्पॉर्टन्स, प्रमुखता खंयच्याक वता ती ताका दादोसकाय दिवचे. तर कोणे म्हणाजे बरें जालें म्हूण? ताणें म्हणाजे इट्स अ ब्युटिफूल थिंग म्हूण सांगून. आनी म्हणटा की तो खंडीत म्हणटा, हर एक पोटी ते खंयसर ते खरें आराधन, नीज काळजाचें आराधन, तायराचें आराधन, मोल बांदिल्लें आराधन, त्या उपकारी मोनान ते पूर्ण आसतना, 2 तरांनी जियेन आसतना एक जीवन शैलीचें आराधन ताका ते भेटोवन दिता आसतना हर एक पावटी तो म्हणटा इट्स अ ब्युटिफूल थिंग. ते भोव सुंदर, ते भोव सोबीत ते आराधन म्हूण. तुजें आराधन, म्हजें आराधन ते देव तशें म्हणटा की हे सकट ती लक्षणां आसा जाल्यार खंडीत तो म्हणटा आनी तें आमच्या आनी एक लक्षण जाता. तसं पुरो सकट करता आसतना इट बिकम्स another mark of a true worshipper that he or she will always give to the Lord that which brings out that expression from the Lord that it is a beautiful thing. ते भोव एक सोबीत आराधन म्हूण सांगून तो सांगता. सो हांगासर आनी एक संगत आमी कितें पळयली, शी डीड वॉट शी कुड. त्या विशयांत आमी हेरा वेळारी आमी ध्यान केलां आनी थंयसर कितें आमी पळयलें, आमी दिता ओंगी तें आमी तें दिता ओंगी. आमकां तांकचें तसलें आमी ताका दिता ओंगी. डू वी गिव हिम वॉट वी कुड, वॉट वी कॅन? आमी ताका दिता ओंगी. आमचें आसता की आमी इसारी जाय, आराधनाच्या टिमान इसारी जाय. आमी हर एकल्यान इसारूंक जाय. आयतारा दिसा जावं दी, हेरा वेळार जावं दी, आमकां कितें करूंक तांक आसा गी, तिका तांकता तें तिणें केलें. आमी तें तांकता तें करता ओंगी. आमी हात बिजावन येता, सांतेकाय इल्ले बरी येता आनी मागीर वेता आसतना आमी म्हणटा आयचें तितलें बरें जावना. कित्याक बरें जावना? कित्याक म्हळ्यार तूं तयार आयन येवनाय. तूं सारकें एक मनोभाव घेवन येवनाय. आनी एकल्याक बरें जालें जाल्यार, उरिल्ल्यांक बरें जालें जाल्यार, उरिल्ल्यांक देवाचें प्रेझन्स भोगलें जाल्यार तुका भोगूना जाल्यार मोगाच्या तुवें विचारूंक जाय. तुजें काळीज तुवें पारखूंक जाय. तूं सारक्या काळजान, सारक्या मनोभावान आयलाय गी. आनी एकल्याक देवाचें प्रेझन्स भोगूंक, ते तसलें एक आराधन दिवंक आनी ते एक ब्युटिफूल संगत करूंक जालें जाल्यार तुका करूंक जावना जाल्यार तूं तर तयार आयन येवनाय. तुवें सारक्या रितीन करूंक नाय. उपकारी मनान तूं येवनाय. चुकी सोदून तूं आयलाय. तर ताचें हांव केदाळय आमी ते आमकां तांकता तें हर एक आमी करन येवया. वेळार येवया, वेळाच्या पयलें येवया, मागोन रावया, तयारी करया, पयलें करया, थंयसर करया. हर एक कडेन आमी मागया चड बऱ्यान जावचे खातीर, देवाक महिमा जावचे तशा त्या रितीन बऱ्यान म्हणटा आसतना जावचे खातीर आमी मागया. तयारेन जावचे खातीर मागया. वर्शीप टिमा खातीर मागया, वर्शीप लिडर्सां खातीर मागया, म्युझिशियन्सां खातीर मागया, हर एकल्या खातीर आमी मागया. देवा आमकां ते साध्य कर.
तुका मेस वता तसलें तुवें सोबीत म्हणून म्हणचें तसलें एक आराधन दिवंक आमकां तूं साध्य कर. लेट दिस चर्च बी नोन फॉर द वे वी वर्शीप गॉड. ही एक सभा कशें आमी आराधन करता देवाचें म्हणल्या खातीर ते हेरांनी ते उलोवचें तशें जावं दी. तसलें आराधन देवाक आमी दिवंक शकया. लेट हिम से इट इज ब्युटिफूल. ते तो म्हणत जाल्यार येदला हेरांक हेर कितें म्हणटात ते आमकां लेस इम्पॉर्टंट. वॉट ही सेस इज इम्पॉर्टंट. देखून आमी हांगासर आसली हर एकली हांगासर आसले वर्शीप लिडर्स हांगासर आसली वर्शिपाची टिमांतली कोणी आसात जाल्यार आनी उपरांत आयकोवचें दिसता. Let there be one desire in our heart. One desire. एक आशा. देवा तुझे थावन तुका त्या मोरयेच्या विशयान तुवें म्हणलें तेंच भोगना तुज्या काळजांत म्हज्या आराधना मुखांतर ती आशा करूंक हांव आशेतां. Let Jesus say the same thing about our worship, about your worship, about my worship. तर एका पोटी आमी आराधन करता आसतना इट्स ए ब्युटिफूल थिंग म्हणून सांगू. And let us do what we can always. आनी आमकां तें आसूं दी आमकां तें खचीत जावं दी. म्हाका कितें तांकता तें हांवें केलें म्हूण सांगू. म्हाका तांकानातलें देव विचारना. म्हाका तांकचें तें विचारता. दिमी घालूंक जावंक पुरो. वेळाच्या पयले येवन थंयसर तयारी करूंक जावंक पुरो. ह्या दिवचे विशयान जावंक पुरो. हात उबारूंक जावंक पुरो. डान्स करूंक जावंक पुरो. म्हाका तांकता गी तें हांव दितां गी. दाविदाक ताणें तांकलें ताणें केलें. ही डान्स विथ ऑल हिज मायट. कित्याक उपकारी मन ताचें तें आसलें. खंय ताणें म्हाका हाडलें म्हणलें ताका उडास आसलें. तें सक्कड घेवन तो तशें करूंक शकलो. तो देवाक पळय लागलो आनी ताका तें कश्ट जालें ना. त्या जाल्यार हांव ताका पळयतां देवाक पळयतां त्या जाल्यार म्हाकाय कश्ट जायना. म्हजो मोग दाखोवन दिवच्याक खंयच्या हंताक हांव वसां. मोरयेन तिचो मोग दाखोवच्याक खंयच्या हंताक ती गेली म्हणल्यार आमी पळयता. हांव म्हजो मोग दाखोवंक खंयच्या हंताक म्हणसर वसोंक हांव तयार आसां. Will I give him the best? ताका फावो तें हांव दिवतां न्ही. तयार करची जाल्यार when I want to give him the best. ताका तें बोवूंचलें ताका जाय. ताका बोवूंचलें जाय. व्हिडिओ खातीर न्ही. दुसऱ्यांनी पळोवच्या खातीर न्ही. थोडे फावटी आमी काजारांक या हेर खंयचेय परफॉर्मन्साक आमी प्रॅक्टीस करचें जाल्यार आमी मस्त प्रॅक्टीस करता जावया. जस्ट क्वेश्चन आमकांच आमी विचारया. आमकां कितेंय करीचें जाल्यार रेकॉर्डिंग करीचें जाल्यार व्हिडिओ खातीर करीचें जाल्यार आमी मस्त तयारी करता जावया. मस्त प्रॅक्टीस करता जावया. पूण सोम्याक आराधन दिवंक येता आसतना आमचे कितले तयारी आसा. Do we do the enough what we can, best that we can give? ताच्या की चड बरें आमकां दिवंक साध्यता आसली सोम्याक ताच्या फावो त्या कोणाक सरी जाल्लें तसलें दिवंक. So next thing is true worship is always rewarded and remembered. खरें आराधन केदाळय ताका एक इनाम आसता and it will always be remembered. तें केदाळय उडास उरचें तसलें जावन आसा. फोर्टीन 9 आमी पळोवचें जाल्यार मार्काच्या सुवातेंत 14:9 आमी पळोवया. थंयसर जेजून सांगचें तें येदोळसो वाचून जालां. परतून एकटी वाचता तें. सतत हांव तुमकां सांगतां जंय जंय सगळ्या संवसारांत ही सुवार्ता परगट जातली त्या सर सुवातेनी तिणें केल्ली ही करणी तिच्या उगडासाक सांगतले. तिच्या उगडासाक तिणें केल्ली करणी. हाऊ मेनी इयर्स हॅव पास्ड? मोर देन 2000 years हॅव पास्ड. 2000 वर्सांच्या की चड वर्सां पाशार जाल्यान आज म्हणसर त्या विशयान आज ताई आमी उलयता.
जेजून म्हणलें तें आमी उडासा काडटा, तिचे विशांत आमी उलयता. कितें म्हणटा जेजू? तिच्या उगडासाक, तिच्या उगडासाक ही सुवार्थ परगट जातली आतां सर सुवातेनी तिणें येयली करणी तिच्या उडासाक. एवरी ट्रू वर्शीप विल बी रिमेंबर्ड, इट विल बी स्पोकन ऑफ. नीज आराधन ताचे विशयान दुसरे उलयतले. आमी नीज आराधक जाल्यार आमच्या विशयान दुसरे उलयतले, आमच्या विशयान उलयचे. त्या एक आमची आशा जावन खंयच्या विशयान? आमचे आराधना विशयान, देवाक आमी दिल्ल्या विशयान, आमच्या कंतरा विशयान, आमच्या त्या आराधन करच्या रिती विशयान, ताचे विशयान दुसरे उलोवंक आमी ते उलोवचे खातीर म्हूण न्ही. ते डोंट गेट मी रॉंग, तो दॅट इज नॉट द रायट एटिट्यूड, रायट मोटिव्ह. जेजून म्हणलें ते, जेजू कितें म्हणटा त्या विशयान ते जावन आसा. It will be always remembered and rewarded. Sacrifice of praise, आमी होगलापाचे बलिदान त्या विशयान आमी शिकल्या मस्त. होगलापाच्या बलिदाना विशयान खंयसर ते होगलापाचे बलिदान आसा गी, त्याग केल्ले, सॅक्रिफायस केल्ले, मोल बांदिल्ले तसले आराधन आसा गी. मौन नातल्ले कडेन थंयसर ते आराधन दितात. Acts chapter 16 आमी पळयल्ले बरी, सॉल आनी पॉल आनी सिलास तांणी ते आराधन दिल्ले. It is always remembered. It is always remembered. God is so pleased that he can't stay away from that kind of a worship. तसले एक आराधना तावन पयस रावंक देवाक जायना. थंयसर तो येता चड मॅनिफेस्ट रितीन, ओके, भावार्थान पळोवच्या रितीन न्ही. आमी मस्तू जाणां थोडे फावटी मागचें हांव आयकता आनी ते कोट करता आमी सबार फावटी, ओके, आमकां हेल्प जाता जावया. दोग या तेग तुज्या नांवान खंयसर मेळटात गे थंयसर आसा म्हूण सगळो. ओके, वंडरफूल. That is the promise. I am not talking about just that promise. I am talking about that manifest presence, चड रितीन ते थंयसर येवचें. ते भावार्थान न्ही, भावार्थान येस, भावार्थ जाय जे, भावार्थान आमी पळयता पूण ते आमकां भोगूंक जावचें तसलें. खंयसर आसा गी थंयसर ते चड रितीन भोगूंक आमकां साद जातलें. When our antenna, spiritual antenna is open, आमचे काळीज उक्ते आसा, आमचे स्पिरिच्युअल सेन्सेस देवाक ते उक्ते आसतना आमकां चड रितीन तेरा वेळाचेर आसच्या ताच्या की चड रितीन ते प्रेझेन्स भोगूंक आसतना, हर एकल्याची आशा थंयसर जब्बर जाता आसतना, ही कम्स वेर देर इज डिझायर. ती तान, ती भूक थंयसर आसले कडेन ताका थंयसर रावंक जायना. आनी तो सॅक्रिफायस आसली स्तुती ताका दिता आसतना ताका पयस रावंक जायना. तो लागीं येता. तो ड्रॉ नियर टू गॉड एंड ही विल ड्रॉ नियर टू यू. ते कितें म्हणटा, तूं ताचे सरशेन येता आसतना, ताका आशेत आसतना तो लागीं येता. आनी तशें जाता आसतना देर इज ए डिफरंट एक्सपिरियन्स, एनकाउंटर. ते एक मुखामुखी जावचें आनी तसलो अनुभव. आय एम टॉकिंग अबाउट दॅट. इट विल बी रिमेंबर्ड अँड रिवॉर्डेड. ते रिवॉर्ड येता, तो प्रतिफळ येता, तो दिता. तो प्रतिफळ खंयसर दिलो ताणें? त्या बंदिखान्यांत दिलो. बंदिखान्यांत दिलो रिवॉर्ड. थंयसर तो आयलो आनी थंयसर सुटका ताणें दिली. सेकंड क्रॉनिकल्स चॅप्टर 5:13 आनी 14 आमी पळयता सलमांचे त्या टेम्पलांत ते आराधन करता आसतना सगळ्या काळजान तांणी ती स्तुती भेटयता आसतना त्या वर्शीप टिमाचे ते वर्शीप देवाक इतले मेसवले. ताची महिमा थंयसर वळ त्या रितीन थंयसर देवली. त्या आजकांक थंयसर वर्शीप करूंक जालें ना, तांकां सेवा भेटोवंक जालें ना, मुखार वचोंक जालें ना. मोड, महिमेचे मोड थंयसर भरले. कोणा वरवीं? तांच्या आराधनेच्या मदेकार. दॅट इज वॉट आय एम टॉकिंग अबाउट, द मॅनिफेस्ट ग्लोरियस प्रेझेन्स ऑफ गॉड. तसले एक अनुभव आमकां जावंक जाय. ह्या दिसांनी जायना न्ही. आमी आशेव्या आनी मागया आनी राखून रावया. देवा एक दीस तूं करताय. दॅट इज रिवायवल. त्या दाडा आमी कोणें काय करीजे म्हणना, आमी चड करीजे म्हणना. आमी फकत थंयसर आशा घेवन ताचें आराधन करूंक, ताका पळोवंक आनी ताची सोबाय पळोवंक, तो चक्कड देवाचो आत्मो चक्कड करता. चिंतिनांतल्यांक तो उठयता, चिंतिनांतल्या मुखांतर तो सेवा करता, चिंतिनांतल्या मुखांतर तो उतार हाडटा, चिंतिनांतल्या उपरांत मुखांतर तो हेरांक आपडटा.
आणि ताचें काम तो करता. इट्स नॉट बाय माइट, नॉट बाय पॉवर, बाय माय स्पिरिट सेज द लॉर्ड. नाही कोणाच्या बळान, कोणाच्या देण्यावरवी, कोणावरवी, फेमस मनशावरवी नाही, पास्टरावरवी नाही, पूण देवाच्या आत्म्यावरवी. त्या वेळाचेर थंयसर तसली महिमा थंयसर देंवता आसतना एवरीवन इज लेस इम्पॉर्टंट, ओनली ही इज सो इम्पॉर्टंट. आणि तो जावन आसा हरी एक आमची दादोसकाय ती आमकां दादोसकाय दिवचो, आमचे मोदेक दादोसकाय पावचो, काळजां बदलचो, सगळे परिसर बदलचो, कम्युनिटी बदलचो, रिवायवल ते आमचे गोल जावन दी. आणि ते जावच्या खातीर आराधनाची तयारी. सो इट टेक्स मी टू द नेक्स्ट. ओके, सो ओके, रिमेंबरन्स विशयान आनी एक संगत सांगून हांव दुसऱ्या पॉयंटाक येता. आज मुगदूंक अशें एक 5 ते 10 मिनटां सर्तीक गेल्यार. एक्सोडस चॅप्टर 2 वर्सेस 23 to 24. निर्गमन ग्रंथ दुसरो अध्याय 23 आणि 24 थंय आमी पळयता. रिसेंटली आमी पळयलें देखून हांव परतून तें वाचूंक वचना थंयसर, पूण ते उल्लेख करता आनी सांगता तातूंत खंय तें बरयलां म्हूण. आनी तें जावन आसा देवान तांचे ते कश्ट, तांचे ती दगदोणी सक्कड पळयली. कोणाची? इस्रायल लोकांची, इस्रायल घरांची. आनी तो ते पळयता आनी तो उडासा काडटा. कितें उडासा काडटा? आवर गॉड इज अ गॉड ऑफ रिमेंबरन्स. उडास काडचो जावन आसा. ताका उडास आयलो म्हणटा. कोणाक कित्याचो उडास आयलो? ताणें अब्रामा लागीं, इजाका लागीं आनी जाकोबा लागीं केल्ल्या त्या सोल्ल्याचो ताका उडास आयलो म्हूण सांगता. गॉड इज अ गॉड हू रिमेंबर्स ऑलवेज. ट्रू वर्शीप इज ऑलवेज रिमेंबर्ड अँड रिवॉर्डेड. नीज आराधन केदाळय ते उडासाक देव दवरता आनी दुसऱ्यांक तो उडास हाडटा आनी ताका तो इनाम दिता, रिवॉर्ड तो दिता. आनी खंयच्या विशयान हांगासर आमी चॅप्टर 2 वर्स 23 आनी 24 म्हणटा आसतना ही रिमेंबर्ड. खंयचे तो उडासा काडटा? खंयचे ते उडास काडटा? ताणें अब्राहमाक लागीं केल्लो सल्लो. आनी कसलो तो सल्लो आनी खंयच्या वेळार तो केल्लो सल्लो मोगाच्यान आमी उडास हाडचें जाल्यार इट इज द डीपेस्ट वर्शीप दॅट ही गेव. कितें जावन आसा तें आमी वाचता. जेनेसीस चॅप्टर 6 22. उत्पत्ती ग्रंथांत 22 16 तावन 18वें वचन तें जस्ट आमी वाचया आनी आय विल गो टू द नेक्स्ट थिंग. जेनेसीस चॅप्टर 22 वर्सेस 16 to 18. देव ते उडासा काडटा. खंयचे? ते बलिदान, ते सॅक्रिफीस, ते आराधन देवाक अब्राहमान भेटोवन दिल्लें. तुज्या एकल्याच पुताक कोणाचो तूं मोग करता ही. तुवें मोग करचें त्या पुताक घेवन तूं वच त्या माउंट मोरायाक आनी थंयसर ताका जिवंत सॅक्रिफीस जावन भेटय, सजीव सॅक्रिफीस जावन भेटय म्हूण सांगता आसतना तो फाटीं दवरना आनी ते व्हरून वता थंयसर आनी अकरेच्या घडयेक थंयसर त्याच बापाचो मोग दाखोवन दिवच्या त्या सॅक्रिफिसाचे प्रतिरूप म्हणलें बरी, सावळी म्हणलें बरी थंयसर तो करता आसतना देवाचें काळीज थंयसर दादोसकायन भरता. आनी ते तशें केल्ल्याक उल्लेखून तो सांगता हांगासर 16 म्हज्याच नांवान हांव सोपूत दिता अशें उलयता सोरेस्पोर. तुवें हें केलें देखून आनी तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटोवंक तूं फाटीं सरलो नाय देखून तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी मळबा वयल्यान नखेत्रा पर्यंत आनी दर्याच्या वेळेर आसलेल्या रेवे पर्यंत तुजी संतत हांव वाडयतलो. तुवें म्हजी आज्ञा पाळली देखून तुजी संतते वरी संवसाराच्या राष्ट्रांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो. हे सर देव उडासा काडटा तशें म्हणलें तें. कित्याक म्हळ्यार अब्राहमाचो सॅक्रिफीस आसलें होगलाप, सॅक्रिफीस आसलें बलिदान आपल्याच पुताक तो फाटीं दवरना ताका दिवंक. आमी कितें फाटीं दवरता देवाक आराधनांत? आमी केदाळे फाटीं दवरनातले मोल बांदून ते आराधन ताका दिता आसतना आमच्या भुरग्यांक ताच्या अल्तारी ताच्या वेदीचेर आमी दवरता आसतना आमचे बिझनेस ताच्या वेदीचेर आमी दवरता आसतना आमचे काजारी जिवीत ताच्या वेदीचेर आमी दवरता आसतना आमची सेवा ताच्या वेदीचेर आमी दवरता आसतना कन्शियन्स ताच्या की चड ते इम्पॉर्टंट या मोलादीक जायना त्या दळा ते तो उडास दवरता. It will always be remembered and rewarded. And what Mary did, ते आनी एक लक्षण आमी पळयता तें जावन आसा preparation for the next move of God. True worship is always a preparation for the next move of God. नीज आराधन
देवाचे ते अनेक मुखार तो कितें करूंक आसा ताचो तो संकेत या ताचे खातीर एक तयारी ती जावन आसा. परतून सांगता नीज आराधन देव मुखार कितें करूंक आसा गी ताका ते तयारी जावन आसा. मरिये विशयान तो सांगता 14:8 तो सांगता थंयसर तिका कितें सांगता तें तिणें केलें म्हज्या निकेपाक म्हणून पयलेंच म्हजे कुडीक तिणें तेल मागलें. सो निकेपूंक जाल्ले क्षण कितें आसा मोर्न आनी निकेपून जाल्ले क्षण थंयसर देर इज ए ग्लोरियस इव्हेंट दॅट इज वेटिंग. एक ते पुनरुत्थान थंयसर मोर्नाचेर जैते म्हूण जावन ताणें महिमे बरीत महिमे वरीत जावन ताणें उठचें ते जावन आसा. द नेक्स्ट थिंग वर्शिप दिस ते एनॉयंटिंग त्या सुगंध तेलाची ती मागणी तिणें ती एक मुखार कितें जावंक आसा गी तिका तयारी जावन तिणें तें केल्लें. एंड आय वॉन्ट टू से दीस टू यू. आनी मोठव्यान हांव सांगूंक शकता कित्याक आमचे कडेन चड वेळ ना देखून. And always we have to remember नीज आराधन मुखार कितें जावंक आसा गी ताचे खातीर एक तयारी जावन आसा. उज्जीवनाची हिस्ट्री हांव मस्त कडेन हांव वाचून आसा. वाचता हांव म्हजे ते काळजाची आशा हांगासर हांव सांगूंक शकता. ही आशा जावन आसा कितें एक उज्जीवन आमकां पळोवंक जाय. आनी उज्जीवन कोणाक पळोवंक जाय की तांणी आराधक खरे आराधक जाय. खऱ्या आराधनाक तांणी इम्पॉर्टन्स दी जाय आनी खऱ्या आराधनाक संपूर्ण समर्पण करी जाय आनी खरें आराधन जावचें चड आनी चड आशेवंक जाय. आमच्या भुरग्यांक आमी उत्तेजन करूंक जाय. आमच्या सभेंतल्याक आमी उत्तेजन करूंक जाय. वर्शिप टिमाक उत्तेजन करूंक जाय. वर्शिप लिडर्सांक उत्तेजन करूंक जाय. सभेंतल्याक उत्तेजन करूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार खरें आराधन मुखार कितें जावंक आसा गी ताची तयारी ती जावन आसा. And I want to say this to you by studying the revivals. तर एका रिवायवलाच्या ताच्या पयले आराधनांत देव कितें वर्ते काम करतलो. आराधनाच्या मोदेगात रिवायवलाच्या त्या मोदेगात आनी रिवायवलाच्या पयले देव ते आराधन करतले आनी आशेवचे देवाच्या प्रेझेंटाक आशेवचे तांकां तो कंतरां दिता. मस्त कंतरां ते बरयतले आमी पळयता. देर इज ए रिव्होल्युशन. ते एक वर्ते एक आंदोलन म्हणलें बरी थंयसर देव ते आसा करता कंतरांचे आराधनाचे. God prepares. Why? Because in the midst of the worship he is going to come and inhabit. ते एक आराधनाच्या मोदेगात तो बसका घेवचे आमी पळयतले. येदोल मुसर आमकां ते फकत एक उतार मात्र जावन आसा आनी ते नीज जाता आसतना आमकां कळटलें देवा मुखार आमी सर पडटले आराधन करतले ताचे मुखार आमकां पळोवंक जाय नासलें तसले महिमेचे मोड येवचे साध्यता ती नीज जावचे आमकां देव फावो करतलो आमी ते आराधन ताका दिवं जाल्यार. Preceding revivals are those companies of people who minister to God in worship, willing to pay the cost of bringing their love to God in the face of those who consider their act foolish. God's response is to permit them to be the ones to pave the way for the things he is about to do. Ushers. आमकां ते ushers म्हणटा आमी. Ushers are those people who welcome, who direct, who prepare, who are doorkeepers म्हणले बरी. दावीद एक कडेन सांगता I would rather be a doorkeeper in your house. तुज्या घरांत एक बागील उक्ते करतलो. खंयच्या खातीर बागील उक्ते करते? देवाचे प्रेझेंस हाडच्या खातीर आनी देवाच्या प्रेझेंसाक दुसऱ्यांनी येवच्या खातीर. आनी तीच आमची आशा. आमच्या आराधना मुखांत सबार जणांनी देवा ते येवच्याक आनी ताचे पयले आमच्या आराधना मुखांत देवाचे प्रेझेंस वर्त्या रितीन रिवायवलांत ते परिवर्तन करचे तसले मॅनिफेस्ट प्रेझेंस आमी करच्या मोल मानच्या समर्पणांत आसच्या एकामेका खातीर मागोन करच्या वर्शिप लिडर्सां खातीर वर्शिप टिमा खातीर मागच्या देखूनच देवान ते दिल्लें दर्शन आमकां म्हजे कडेन ते उलयल्लें परत हांव सांगूंक शकता. Anything that would happen in this church, it will be through the ministry of the prayer warriors and the worship team. ते आमी करूं जाल्यार एक दीस आमी पळयतले ते समर्पणान करूं जाल्यार ते समर्पणान करून आमी सांगाता रावोन आमी देवाच्या मुखामळ सोदता जाल्यार
कसले आराधन ताका दिता जाल्यार ते दाडा we will see that it is a preparation for the next move of God. देवान करूंक आसता त्या त्या कामा खातीर ही तयारी जावन आसा ने नीज आराधन देवाक दिवचें. आनी लास्ट पॉयंट आयचो लास्ट लक्षण तें जावन आसा ट्रू वर्शीप has a fragrance in it. True worshipper has a fragrance around him or around her. True worship cannot be ignored. True worshipper cannot be ignored. There is a fragrance about him or her. There is a fragrance in the worship that they offer. एक नीज आराधक कोण आसा गी ताका कोणेंसय ताका इग्नोर करूंक जायना, ताका गमन दिनासतना रावंक जायना, लक्ष दिनासतना रावंक जायना. ती दिसतात, उठोन दिसतात, मुखार दिसतात. कित्याक म्हळ्यार तांचे बोवारी एक देवाचे एक तो एक विशेष एक प्रभाव, एक उजवाड, एक महिमा तांचे वयर ती सांगता. आमी वाचचें जाल्यार 12व्या अध्यायांत जुवांच्या वांजेलांत 12व्या अध्यायांत आमी 3ऱ्या वचनांत आमी वाचता आनी त्या सुगंध तेलाच्या परमळान कुडान सगळो तो परमळ विस्तारलो म्हणून सांगता. True worship has a fragrance about it that will spread everywhere. True worshipper also has a fragrance about her or him that will spread everywhere. And it is contagious, infectious. तो एक वसो जावन आसा. ताका पळयतना आमकांय आशा जाता देवा मुजेतय तसलें जायचंय, म्हाकाय तशें आराधन करूंक जायचंय, म्हज्या आराधनी तुका तशेंच तें एक परमळ तो जायचंय. आमी नोयाच्या त्या पुर्तुगल आयल्या उपरांत ताणें तो सॅक्रिफायस करचो आनी थंयसर आमी वाचता तें वचन थंयसर वचन नाका आतां वचूंक वेळ ना पूण आमकां वाचलेल्यान आसा आमकां उपरांत पळय ते सांगता ताणें सॅक्रिफायस भेटयतना गॉड स्मेल्ट ए स्वीट एरोमा म्हूण सांगून ताका एक बो स्वादीक परमळ देवान तो भोगलो म्हूण ताणें स्वाद तो घेतलो म्हूण सांगून. एक नीज आराधनांत तसलो एक स्वाद आसता. नीज आराधनाच्या भोंवतणी, आराधनाच्या मोदेगात आराधकांच्या भोंवतणी एक स्वाद आसता, देवाचो स्वाद. सर्गींच्या त्या ब्राईड ग्रूमाचो तो स्वाद, त्या होरेताचो स्वाद तो आसा आनी आराधना दितेल्याचो स्वाद थंयसर आसा. आराधनाचो स्वाद आसा तो आमचे थंय चड आनी चड दिसून दी. आनी देव आमकां विशेष रितीन चलोवन दी म्हणलें मागणें घेवन आमी ताचे मुखार येवया, समर्पण करया. हें सर्व एक आशिर्वाद आमकां जावं दी. आमकां हर एकाचें आराधन, आमचें आराधन, म्हजें आराधन, तुजें आराधन, वर्शीप लिडर्सांचें आराधन, वर्शीप टिमाचें आराधन, सभेंतल्या सगळ्यांचें आराधन, मागणे सुसानाचें आराधन तें देवा मुखार तें सगळें हे सर्व गूण आसले तसलें आराधन जावं दी आनी देव ताचें वर्तें काम करून दी म्हणून आमी मागया. मोगळा बापा ह्या वेळा खातीर तुका आमी अर्घ दिता. म्हजे लागीं तूं उलयलाय, आमचे लागीं तूं उलयलाय आनी ह्या टिचिंगा मुखांत तूं सबार लागीं हांगासर उलयलाय आनी मुखारय तूं उलयताय सगळ्या त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता. पवित्र आत्म्या तुवें केल्या शिवाय कितेंच जायना म्हणल्यार आमी जाणा. तें तूं कर म्हूण आमची आशा जावन आसा, आमचें मागणें जावन आसा, आमच्या काळजाचो उलो जावन आसा. देवा तूं आमकां तयार कर. मुखार कितें जावंक आसा गी ताचे खातीर ह्या सभेक तूं तयार कर, म्हाका तूं तयार कर, आमच्या वर्शीप टिमाक तयार कर, वर्शीप लिडर्सांक तयार कर, ह्या हेर सभेनी तूं तयार कर. मंगळुरांत सबारांक सभेंतल्या आराधन करतल्यांच्या तांकां सगळ्यांक तूं तयार कर. मंगळूर शहराक तूं तयार कर, आमच्या जिल्ल्याक तूं तयार कर, आमच्या राज्याक तूं तयार कर. बापा हर एक कडेन खंयसर आराधन करतात की तांकां तूं तयार कर, त्या रितीन तूं तयार कर सगळ्या. आनी आमी उडासां काडटा ते सुगंध द्रव्य आमच्या देशांत भारत देशांत ते थंयसर ते गेल्ले म्हणून आमी समजता. बापा आमच्या देशाक तुज्या काळजांत एक वर्तो जागो आसा म्हणल्यार आमी समजता. त्या खातीर आमी हांगासर मागणें करता आसतना सोम्या
आणि आमचे काळजाची आशा, आमच्या काळजाचे ध्यान तुझे मुखार आम्ही ते वपशीत असताना आम्ही मागता आमका एक वर्त्या रितीन तू उपयोग कर, तुझे नाव गाजवचे खातीर, तुझ्या नावाक आराधन दिवचे खातीर, आणि ते एक तुझे उडासान दवरचे तसले मोरयेच्या आराधनान तुझ्या काळजांत कसले एक भावन हाडले तसलेंच भावन आमच्या आराधनात हांव न्ही तुका तुझ्या काळजांत ते जायजे तुवें म्हणा जाय ते इट्स ब्युटिफुल अँड दे हॅव डन वॉट दे कुड म्हणलें आमच्या विशयान ते जायजे, आमच्या आराधनाच्या टिमा विशयान जायजे, आराधन लिडर्सा विशयान जायजे, म्युझिशियन्सा विशयान जायजे, आमचे हर एकल्या विशयान जायजे सगळ्या आमकां तूं उपयोग कर. आमचे आराधन आणि आमचे प्रयत्न आमचे सकड आम्ही करची ती तयार आहे तू आशीर्वाद कर सुद्धा चड आणि चड ते तुका मेसवली चड आणि चड आमचे मध्ये तुवें बसका घेवची पळोवंक आमकां साध्य कर. चड आणि चड आमचे मध्ये तुझ्या महिमेचे मोड त्या सलमावच्या टेंपलांत आयिल्ले बरी ते आमकां भोगूंक जायशे मुखल्या दिसांनी तूं आमकां चलय म्हणून आमी मागता. सो ह्या वेळा खातीर तुका अर्द तुका महिमा जावं दी, तुका महिमा जावं दी म्हणून आमी मागता. बापा आमकां हर एकल्याक तूं आशीर्वाद कर, हर एकल्याक तूं आशीर्वाद कर सोम्या. आमकां जाय तुवें वर्त्या रितीन काम करचें आमच्या मध्ये आमकां हर एकल्याक उपाय करचे जाय सोम्या. हांगासर आशिल्ल्या हर एकल्याची काळजां तूं पळय, हर एकल्याची आशा तूं पळय सोम्या. कोण कोण तुका उलो मारतात, कोण कोण तुका सांगते आसात आशेतात हे एक मागणें कर तांकां तूं पळय आनी आशीर्वाद कर म्हूण मागता सोम्या. तूं एक वर्तें काम कर पवित्रात्म्या, वर्तें काम तूं कर आमचे मध्ये म्हजे मध्ये आमच्या हर एकल्याच्या मध्ये मागता हांव जेजूच्या पवित्र नांवान आमेन.